हॅलो गायज, वचून आसा मिनी ब्लॉग 27 लायफ इन कुवेट. पळयता जरा खाड वाडलेली म्हटलं आयज शेविंग करपा या म्हणून गेलो शेविंग करपा. एका वळखात आसतलो लास्ट टायमान ब्लॉगान दाखयलेलो आमचो शाहरुख भाई. तेणी म्हाका शेविंग आनी केंस मारले. पळय हां केंस मारलो हांव कसो दिसता तो. बरो दिसता हँडसम जाल्यार सांगा मातशें आं हँडसम दिसता जाल्यार. मागीर गेलो ड्युटेर खंय मातशें काम आशिल्लें म्हणून भायर सरलो हांव. थंय म्हाका दिश्टी पडले डिफेंडर 2-2-3 हांगा कयटाक म्हटल्यार कचरो गाडयांचो. कसले कसले गाडयो दिश्टी पडटले सामके पळोवपाक. मागीर सांजचो काडलो आनी हें तुमकां स्पेशली म्हाका दाखोवपाक आसलें हें मुबारकिया म्हणून मुरगांव जे कोण कुयटाक काम करून गेले आनी जे कोण कुयटाक काम करता न्हू तांकां खबर आसतलें. हें वन ऑफ द बिगस्ट कुवेट मार्केट म्हटल्यार जाता. चडशे हांगासर कुयटी मागीर आमचे भुरगे सगळे मसालो व्हरपाक हांगासर येता. येस, जे कोण हॉलिडेक वयता न्हू गोंयान बी तेन्ना मसालो व्हरपाक ह्या एरियान येता. हांगा येता मुबारक कित्याक हांगा बरो मसालो मेळटा. आनी हे भितर सायडीन आनी हांव तुमकां दाखयता हें गोल्ड मार्केट. आनी हे पळय मसालो हांगासर मसालो असो बरो प्युअर मसालो मेळटा. पळय सारको बरो पेजाद मसालो. आनी मागीर म्हटलें एक च्या मारया. दॅट्स फॉर टुडे.